आसगांव घर मोडपाच्या प्रकरणात पूजा शर्माचो पणजे सेशन कोर्टा मुखार अटकपूर्व जामिनाक अर्ज. पूजा क्रायम ब्रांचीचे समन्स, पयल्या समन्साक मारली कूस. तीन आरोपी बायला बाउन्सर आनी आरोपी अर्शद ख्वाजाच्या जामीन अर्जाचेर जाली सुनावणी, आज ऑर्डर. ब्रिटिशकालीन कायदे गेले, देशासहित गोंयांतूय भारतीय नागरीक सुरक्षा न्याय संहिता, भारतीय साक्ष अधिनियम लागू. पणजे मडगांवांत नव्या कायद्या सकयल एफआयआर. म्हादय साल्वार करतले जाल्यार व्याघ्र वाठार करचो, युरी विजय म्हणटा मुख्यमंत्री फेल. मुख्यमंत्री म्हणटा सरकार सिरियस, 4 तारखे सावन प्रवाहाचें इन्स्पेक्शन. स्वताक हिंदू म्हणटल्यांची हिंसा दुस्वासाची भाशा, राहुलाचो लोकसभेत आरोप. अग्निवीर नीट मणिपूर उस्तिले, राहुल कितेंय कितें उलयता. घर मंत्री शहा, रक्षा मंत्र्यान घेतली हरकत. पणजे ज्वेलरांकडेन 8 लाखाची चोरी करपी बेळगांवच्या अब्रार बेगाक पणजे पुलिसांनी धरलो. चोरयेचे सगळे भांगर, 2 हिऱ्यांचे हार जप्त, चल्ला तपास. उद्देजक अनंत तन्नाचेर हनी ट्रॅप केशीत बलात्काराचो गुन्यांव निश्चित करपा विशीं पोस्को कोर्टाचो निर्णय. गोंयच्या मुंबय हायकोर्टान मारलो भायर, केशीचो परत विचार करचो म्हूण निर्णय. कदंबाच्यो 6 इलेक्ट्रीक बसी आज सावन पणजे सुरू. पणजे स्मार्ट सिटी सकयल एकूण 48 बसी पणजी चलतल्यो. सुमार 50 बसी सप्टेंबर मेरेन मेळटल्यो, कदंबाचो अध्यक्ष उलयलो. गोंय रेबीज फ्री, गोंयांत एकूय रेबीज केस ना म्हूण 2 दीस फाटीं जनावरां सांबाळ मंत्री निळकंठ हळर्णकार उलयलो. गोंयांत सांपडली रेबीजग्रस्त 4 सुणी, मनशांक बादा ना. 12 जुलयाक केंद्रीय मंत्री गडकरी गोंयांत येता. गोंयच्या हायवेच्या कामांचे इशू, अपघातां विशीं चर्चा करूंक काँग्रेस गडकरीक मेळपाक मागता वेळ, प्रदेश काँग्रेस अध्यक्ष पाटकार उलयलो. एनआयएची जेलींतलो फुटीरवादी इंजिनियर रशिदाक खासदार म्हूण सोपूत घेवपाक परवानगी, हे विशीं कोर्टाचो आज आदेश. 5 जुलयाक घेवं येता सोपूत. हवामान खात्यान गोंयांत 5 जुलय मेरेन जारी केला येलो अलर्ट. गोंयांत आतां मेरेन 38 इंच पावस, सरासरी परस 1.6% मायज. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीची आज लोकसभेत जाप. राष्ट्रपती मुर्मूच्या अभिभाषणाचेर संसदेत चर्चेक जाप. महाराष्ट्रात दक्षिण आशियांतल्या सगळ्यात व्हडली हवाई सेवा प्रशिक्षण संस्था उगडपाचो एअर इंडियाचो प्लान. दर वर्सा 180 पायलटांक दितले प्रशिक्षण. दिल्ली एअरपोर्टार सिलिंग कोसळ्ळें, ताचो 22,000 वयर पॅसेंजराचेर परिणाम. 9,972 पॅसेंजरांक केले रिफंड. दिल्ली एक्सायज पॉलिसी स्कॅमात केजरीवाल हायकोर्टा मुखार अटक आनी सीबीआय कस्टडीक आव्हान. आंध्र प्रदेशाच्या वाराणसीत समाजवादी पार्टीच्या मुखेल्याच्या घरार फारपेट, 6 जाण जखमी. फ्रांसाचे वेंचणुकेत उजवी फुडारी मरीन ली पेनाच्या पक्षाचे जैत, अध्यक्ष इमॅन्युअल मॅक्रॉनाक मोठो धक्को. क्लिफर्ड मिरांडा मुंबई सिटी एफसीचो असिस्टंट कोच. क्लिफर्डान हे आदी एफसी गोवा, ओडिशा एफसी आनी मोहन बागाना खातीर केला काम. शेअर मार्केट नेगेटिव्ह बंद. निफ्टी 24,123 बंद जाल्यार सेन्सेक्स 79,441 बंद. बँक निफ्टी 392 पॉयंट नेगेटिव्ह.